बुडपाची घटणूक वाढत आशिल्ल्यान मुख्यमंत्र्यान पालकांक सादर रावपाचे अशी विनंती करून न्हंयो, व्हाळ, बांयो अशा असुरक्षीत उदका स्त्रोतांपासून भुरग्यांक पयस दवरपाचो आवाहन केला। अशे दरेक घटणूक काळजा चोळपी आसून ताचो कुटुंब आनी समाजाचेर टिकपी परिणाम जाता अशें खोलायेन हुस्को उक्तायतना मुख्यमंत्र्यान आवाहन केला। असुरक्षीत सुवातींनी सुरक्षेचे उपाय सुदारपा खातीर सरकार गरजेची पावलां उबारता आसतना अशी दुखद घडणूक आडप चड करून पालकांच्या जागृताय आनी देखरेखीचेर आदारून आसा अशें तांणी फुडें सांगलें। फुडाराक अशी दुर्दैवी घडणुकां टाळपा खातीर नागरिकांनी जापसालदारकेन वागचें आनी अधिकाऱ्यांक सहकार्य करचें अशें तांणी फुडें सांगलें। म्हणजे सगळ्या लोकांक आनी पेरंट्सांक कळवणें आसा की गोंयांतले ज्या ज्या जाग्यार स्विमींग अशा पद्दतीच्यो न्हंयो उथळ आसात आनी पिकनिकेच्या निमित्तान जे लोक वतात ते पेरंट्सांनी अशा पद्दतीच्या भुरग्यांक अशा डेंजरस जाग्यांचेर धाडचे न्ही आनी वेळच्या वेळी अशा पद्दतीच्या डेंजरीस जाग्यांचेर बोर्ड लायिल्ले आसा देट इज अ नो स्विमींग झोन म्हणून आनी तरी सुद्दां लोक स्विमिंगाक वचपाक न्हावपाक थंयसर प्रयत्न करतात, न्हातात आनी अशा पद्दतीन इन्सिडंट्स जातात। अत्यंत दुर्दैवी घटना पयर जी कुडचड्या वेळी काणकोणांतल्यान घडली, म्हाका मना पासून म्हाका खूब वायट दिसता। बट सरकार आपल्या परीस ज्या ज्या जाग्याचेर प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय त्या त्या जाग्याचेर प्रिकॉशन्स घेत आसता। बट हांव लोकांक अपील करता की लोकांनी सहसा खंयसरूच असल्या पद्दतीन ज्या जाग्यार सेफ्टी ना त्या जाग्यार स्विमिंगा खातीर उतरचें न्ही ही म्हजी रिक्वेस्ट। अशें बॅन बीन करतले खणी बीन आहा पळय तसले ऑलरेडी केल्ले आसा।